हाले कॉन्ट्रोवर्सी चल्ल्या ती म्हणजे यूट्यूबर रणवीर अलाहाबादिया हाणें केल्ल्या कॉमेंटा विशयी आनी तो सामको पॉज्डो भयानक कॉमेंट इतलो व्हायरल जालो की सद्या ताचेर FIR फायल जाता. मुंबय जाल्या, आसामाक जाला आनी वेगवेगळ्या जाग्यांचेर जाल्या. पार्लमेंटानूय ह्या विशयाचेर सद्या उलोवणी जातली आनी ताच्या उपरांत ताचेर घडये एक्शन जातली. ताचेरूच न्ही जाल्यार ते प्रोग्रामान जे आशिल्ले जे आशीश चंचलानी आसूं किंवा बाकीचे लोक आसूं तांचेर एक्शन जातली. आतां हो विशय हांगा सोंपू जायना. ह्या विशया नंतर एक डिबेट सुरू जावपा जाय की आमी जे तरेन चल्ला तें सारकें काय ना. हांव त्या जनरेशनांतल्यान येता ज्या जनरेशनान आमी पळयलां की छायागीत आनी चित्रहार चलता आसतना जेन्ना पदां येतालीं आनी हिरो आनी हिरोईन जेन्ना लागीं येताले तेन्ना आमी पळोवच फाटल्यान पळयताले की कुशीक आवय बापूय आसा काय ना म्हणून. आनी जर आवय बापूय कुशीक आसा आनी तसो सीन जालो ते कांयच करिनाशिल्ले, फक्त लागीं येताले तेन्ना सुद्दां आमी तकली सकयल घालताले, टीव्ही कडेन पळयनाशिल्ले. दॅट वॉज अ कायंड ऑफ रिस्पेक्ट दॅट वी वर गिवींग टू अवर पेरंट्स एंड वी स्टील गिव टू अवर पेरंट्स. पूण आतां सद्या जें चल्लां ते OTT पळयत जाल्यार तूं खंयचोय OTT ओपन कर, केन्ना खंयचो सीन येत हें सांगूं शकना. कांय खुबश्या काणयांनी गरज नासतना नाका जाल्ले सीन घालता, बॅड सीन्स घालता, बाकीच्यो गजाली घालता, सेक्स सीन्स घालता आनी ताका लागून OTTच्यो खंयचीच सिरीज आमी आवय बापाय उजीर पळोवपाक शकना. आतां दीस इज अ कायंड ऑफ कंटेंट दॅट इज जनरेटेड. आतां ह्या सगळ्या कॉन्ट्रोवर्सीचेर उलयता आसतना आमी सद्या डिबेट जावपा जाय ती म्हणजे जे कंटेंट क्रिएट जाता ताचे विशयी. आमी पळयता सगळें नॉर्मलायज जालां, बॅड वर्ड्स दिवप नॉर्मलायज जाला, गाळी दिवप नॉर्मलायज जाला. आमच्या गांवांत पयलीं एक गाळयारो म्हणून मनीस आसतालो जाका आमी सदांच आउटकास्ट करताले की तेच्या तोंडान प्रत्येक फावटी गाळी, सो ताजे कडेन वचनाका म्हूण सांगताले आवय बापूय. आमी गाळी म्हणजे कोणाक कुत्रो सुद्दां म्हटलो आमी जाल्यार 10 फावटी चिंत्ताले की ती गाळ जाता आनी ती गाळ जर घराक कळ्ळी जाल्यार पेट पडटलो म्हणून. सो कुत्रो सुद्दां आमी कोणाक म्हणिनाशिल्ले, बाकीच्यो गाळयो तर वेगळ्योच. पूण आतां सद्या इतले नॉर्मलायज जाल्ल्यो आसा गाळयो इन द सेन्स दॅट भायल्यो गाळयो, आमच्यो गोंयच्यो गाळयो म्हणीत ना, भायल्यो गाळयो ज्यो नॉर्थ इंडियेंतल्यान उलयल्ल्यो गाळयो, नॉर्थ इंडियेन वापरपी गाळयो इतल्यो नॉर्मलायज जाल्ल्यो आसा की आमी प्रत्येक जाग्याचेर त्या कंटेंटांतल्यान पळयता. हो कंटेंट आमकां खंय व्हरतलो हें आमकां सद्या तरी कांयच खबर ना. अशें जर हे पुराय लायक्स, व्ह्यूज आनी शेअर्सा खातीर आमी तकली उडोवपाक लागले जाल्यार म्हाका दिसता आमचें जें फुडलें जनरेशन आसा तें घडये फायनान्शियली सावंड आसूं शकता, जोडलेलें आसूं शकता, पूण मेंटली क्रॅक जावन पडटलें. कारण जे तरेचो स्ट्रेस जाता, जे तरेचे सेक्शुअल कंटेंट दाखयता, जे तरेचे एकमेकाक विशयी उलोवप जाता किंवा सगळ्यो गजाली नॉर्मल जाता आनी तेच्या नंतर हा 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 करून हांसप जाता. तशें स्टँडअप कॉमेडी हांव खूब फावटी पळयता तेन्ना अकस्मात तो खंयच्या तरी मनशाक पॉयंट आवट करता आनी तुज्या कुशीक बसयल्ले कोण, गर्लफ्रेंड काय विचारता, डायरेक्ट ते तेजे घडये फ्रेंड आसूं शकता, तेजी भयण आसूं शकता, पूण थंयच्यान जें सुरू जाता तें उलयता उलयता हांसोवपा खातीर तो करता करता तेज्या बॅडरुमाच्या म्हणसर वता आनी थंय कॉन्टेंट तयार जाता आनी ताका म्हणटा आमी स्टँडअप कॉमेडी. हांव म्हणना सगळेच स्टँडअप कॉमेडी वायट करता, पूण ह्योय बी ट्रेंड सुरू जाल्ले आसा. आमकां आतां ही सगळी गजाल पळयता आसतना स्वताच्या अनुभवा विशयी म्हाका उलोवपाचें आसा. गोंयांत आमी पळयलें की एक सेट ऑफ इन्फ्लुएन्सर्स जाल्ले आसा आनी हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा ह्या इन्फ्लुएन्सर्सांक, कारण गोंयचे इन्फ्लुएन्सर्स आजून म्हणसर तरी वायट कंटेंटान पडूं ना. हांवें पळयलें ते म्हणजे मेजॉरिटी इन्फ्लुएन्सर्स हांव उलयतां ते कंटेंट करतात ते गोंयचे आसता, कल्चरल आसता, आमचे घरचे आसता. म्हणजे हांव ते कंटेंट पळयता आसतना म्हाका 10 फावटी चिंतचें पडपाना की माई किंवा पप्पाच्या मुखार हांव उबो रावन ते कंटेंट पळोवपाक शकता, अशें कंटेंट आसा. सो ताका लागून सॅल्यूट की तुमकां ते कंटेंटूय करून तुमकां लायक्स, हिट्स मेळटा. आमचे खुबशे जाण आसा, 1-2 नांव घेतलं जाल्यार आमचे रुद्रावतारूच आसा जाणें अशें कंटेंट करून हांगा आपली हिट्स लायक्स वाडोवन गोंयची जी कल्चर आसा, गोंयच्यो ज्यो गजाली आसा त्यो पावयला. सो ते एक जालें. दुसरें हांवें पळयलें की 1-2-4 आमी इन्फ्लुएन्सर्स पळयले जे रस्त्यार लोळटा, माती म्हणून खाता, ते करता. म्हणजे एक क्रिंज म्हणून आतां हो नवो वर्ड आयिल्लो आसा, क्रिंज कंटेंट म्हणून, आनी ताका लागून हजारांनी लाखांनी ताका लायक्स आसा. दुसरे वटेन आनी एक गजाल जाता. सद्या एक जर्नलिजमाचे हांव फाटले 25 वर्सां जर्नलिजम करता आनी म्हजो आनी एक मित्र आसा जो आनी एका न्यूज चॅनलाचो चीफ आसा. तो हांव केन्नाय उलयता आसतना म्हणटा जर तूं सिरियस कंटेंट केलें, एकाडेमीक डिस्कशन केलें, सायन्सा विशयी उलयलें सपोजिटली, किंवा एका बऱ्या आर्टिस्टाक हाडून तुवें इंटरव्यू केलो जाल्यार ताका व्ह्यूज मेळना.
आतां ही मिस्टेक कोणाची, आमची आर्टिस्टाची काय पळोवप्यांची? आमी पळयल्या सायन्सान इतल्यो गजाली जाता ज्यो आमच्या समाजा खातीर इम्पॉर्टंट आसता. आर्टिस्ट आमच्या समाजा खातीर इम्पॉर्टंट आसता. खुबशे अशे सोशल वर्क करपी लोक समाजा खातीर इम्पॉर्टंट आसता. अशे अनसंग हिरोज आमकां इम्पॉर्टंट आसता. पूण तांकां जर हाडले जाल्यार कंटेंटाक हें मेळना. पूण कांय जाण सेल्फी मोडाचेर वचून एका गाळी मार तेका गाळी मार तेका गाळी मार केलो जाल्यार विदीन 10 मिनिट्स तांकां 1 ते 1.5 लाख व्ह्यूज जाता. जाल्यार आमकां 10,000 व्ह्यूज काडपा खातीर त्रास घेवचो पडटा. आतां प्रत्येकाचो चॉयस, गाळी मारा ना मारा तो तुमचो चॉयस, बट प्लीज डोंट डू इट इन पब्लीक प्लॅटफॉर्म्स. आतां आमी कितें करचें पडटलें? 2 गजाली. सरकारा कडेन एक विनवणी आसा की ह्या OTT प्लॅटफॉर्माचेर जेन्ना कंटेंट येता तेन्ना मातशी तरी सेन्सरशीप दवरा. अशें म्हणना की सगळेंच बॅन करा, पूण जंय गरज आसा थंय सीन घालपा जाता, पूण गरज नासतना सीन घालूं नाका. आनी थंय पयलीं क्लॅरिफाय करा की बाबा अशें ह्यो गजाली आसा, ताका लागून तुमी आवय बापा हुजीर पळोवं नाका म्हणून. दुसरी गजाल म्हणजे जर एवॉयड करपाक शकता जाल्यार बिलकूल सगळेंच एवॉयड करपाचें आनी एक प्युअर कंटेंट दाखोवपाचें. कारण आमचे तकलेन ज्यो गजाली आमी चिंतता त्योच आमी मागीर समाजान पळोवपाक सोदता. आमी पयले हाज्या पयलीं खुबशे व्हिडियोज येताले जे म्हाका एक्चुअली आतां म्हणपा नाका आशिल्ले तरी म्हणटा हांव, की प्लंबर येता, बायल घरा एकटी आसता आनी तेंचें कितें तरी जाता. म्हणजे आतां लोकांनी घरा कडेन भायर सरता आसतना बायल एकटी आसतना प्लंबराक सुद्दां आपोवप ना अशें मागीर इम्प्रेशन जाय पडटा. कार्पेंटराक सुद्दां आपोवप ना अशें इम्प्रेशन जावचें पडटा. दूदवाल्याक सुद्दां आपोवप ना अशें इम्प्रेशन जावन पडटा. सो आमी जे लोकां मदीं रिलेशनशीप जी बरी आसताली पयलीं पासून, ते लोकांचे तकलेन किडे भरीत आसा आनी ते विश भरीत आसा की बाबा हो तेजेर दुबाव घेता, तो तुजेर दुबाव घेता, तो आनी तो एका जाग्यार मेळटा म्हणजे कितें तरी वायटूच करता. हें सगळें जें चालू आसा पळय तें समाजाक खंयच व्हरपाचें ना. सरकारान खंय तरी हाजेर कंट्रोल हाडपाक जाय. आतां सरकार कसो कंट्रोल हाडटलो अशें म्हणटा जाल्यार आमी पळयलें की जेन्ना सरकाराक नाका जालें तेन्ना टिकटॉक एका रातयान बॅन जालें. आतां हे OTT प्लॅटफॉर्म्स जे असल्यो गजाली दाखयता तांकां वॉर्निंग तरी वचपा जाय. फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन सगळें बरें आसा, पूण तुमचें फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन करता आसतना आवय बापायक मदीं घालप ना, घाण गजाली उलोवप ना, आनी ज्यो गजाली लोकांक आवडना त्यो जर उलोवन तुमी लायक्स व्ह्यूज वाडोवपाचे आसा जाल्यार बाबांनो तें बंद करा अशें म्हाका दिसता. आनी एक गजाल हालींच पळयली आमी, ज्यो म्हाका आमी स्वता एक यूट्यूब चॅनल चलयता म्हणून सांगता की इफीच्या ओपनिंगाची जी फुटेज आशिल्ली ती एका चॅनलान चलयली आनी दुसऱ्या एका नॅशनल चॅनल म्हणटा म्हणजे सरकार चलोवपी चॅनलान ताजेर ऑब्जेक्शन घेतलें, जाका लागून ताजो यूट्यूब चॅनलाचेर स्ट्रायक आयलो आनी तो बाबडो थंय बॅन जालो. ताका इतले त्रास काडचे पडले, 15-20 दीस त्रास काडचे पडले की ते ताका यूट्यूब चॅनल ताका परत हाडपा खातीर. आतां ह्या बारीकशा गजालीक लागून जर यूट्यूब चॅनल बॅन करता जाल्यार इंडियाज गॉट लेटंट सारको फालतू चॅनल जे गाळयो चलता, आवय बापाय वयल्यान गाळयो चलता, म्हणजे खंयच्यो गजाली चलता ते आनी उलोवपाचें म्हाकाय सांगपाक मेळना हांगा, कारण आमचोय बॅन जातलो सांगलो जाल्यार. त्यो गजाली चलतात ना. यूट्यूब करता कितें? दोळे ना तुमचे, तुमकां फक्त हेंच दिश्टी पडटा की हें कॉपीरायट वायोलेशन जालें, हे म्युजिकाचो इतलो 10 सेकंडाचो हांगा गेलो म्हणून ताका बॅन करा, हें दाखयलें म्हणून हें बॅन करा. ह्यो गजाली यूट्यूब सारके प्लॅटफॉर्म सोंसता कित्याक? सो वेळ आयिल्लो आसा म्हाजे तरी म्हणण्या प्रमाणे जे फालतू कंटेंट करता ताका अनसबस्क्रायब करा आनी जे बरे कंटेंट करता तांकां सबस्क्रायब करा. आमी पळोवपाक जाय की बाबा आमी जो कंटेंट पळयता पळय तो आमकां व्हॅल्यू दितलो, आमचें कल्चर सांबाळटलो, आमकां कितें तरी शिकवण दितलो किंवा आमकां कितें तरी एंटरटेनमेंट करतलो आनी एंटरटेनमेंट प्युअर फॉर्मान करतलो. सॉफ्ट पोन जर पळोवपाचेच आसा जाल्यार वेगळ्यो वेबसायटी आसा, वेगळ्यो जागे आसा, पूण जे जनरल पब्लिका खातीर जे एक्सेसिबल आसा थंय हे सॉफ्ट पोन, गाळी, एकमेकाक कितें म्हणप, म्हणजे रोस्टींग करप, काबार करप मनशाक, म्हणजे तूं कसो हें पोजडेपणान सांगप हें बंद जावपा जाय. तुमच्याच हातान आसा, हें आमच्या हातान ना. आमी कंटेंट क्रिएट करता, आमी बरें कंटेंट क्रिएट करता आनी देव बरें करूं म्हणटा की गोवा न्यूज हबाक तुमी फॉलो करता म्हणून तुमी हें कंटेंट पळयता, पूण बरें कंटेंट क्रिएट करून कांय फायदो ना. बरें कंटेंट सबस्क्रायब लोकांनी करपा जाय आनी अनसबस्क्रायब करा त्या कंटेंट वाल्यांक ज्यांनी हें पोजडेपणां चलयलां. सो तांकांय मेसेज वतली की बाबा हें केलें जाल्यार आमकां लोक मेळना, सो आमी बरें कंटेंट करपा जाय. सो सुरवात जाली रणवीर अलाहाबाद ह्या कॉन्ट्रोवर्सी वयल्यान आनी हांवें तुमकां जे गजाली सांगल्यो ताजेर घडये तुमी आपलें मत मांडूं शकता कॉमेंट्सान. पूण आनी एक आसा आमच्या हालीं ते बी वेगळो विशय की कॉमेंट्सान लोक कितें उलयता. सो कॉमेंट्सानूय मारता आसतना मातशी सेन्सिबल कॉमेंट्स मारा, कारण हो कॉमेंट हो कंटेंट आज घडये तुमी यंगस्टर्स आसत, आज घडये तुमी कॉलेजीन वचता आसत, आज घडये नवीन लग्न जाल्ले आसत,
पूण विचार करा जेन्ना तुमची भुरगीं जातलीं आनी तुमच्या भुरग्यां मुखार अशें जेन्ना कंटेंट आनी वाडटलो आनी तेन्ना भुरग्यां मुखार ह्यो सॅक्साच्यो गजाली चलतल्यो आनी आवय आनी बापूय कितें करता आसतना तुमी जॉयन जाया म्हणून ज्यो गजाली चलतल्यो पळय आनी तेन्ना तुमच्या मनाक कितें दिसतलें तेन्ना तुमी स्वताक माफ करपाक शकतले काय ना हेच विचार करा आनी सबस्क्रायब करता आसतना हो विचार तकलेन दवरून आनी फुडल्या पिळगेचो विचार आनी स्वताच्या तकलेचो विचार मनान दवरून तुमी करात. तुमी पळयतात गोवा न्यूज हब, पळयत रावात. तुमी पळयतात GNH. पळय गो ची पाड पोडू हांचे कसलो सावार आयला देव जाणा. कितले आशेन हाडिल्ले हांवें सगळे. मम्मा तू चड चिंतू नाका, राव हे पळय सगळ्यान शुद्ध पंचामृत जे दिता शुद्धता आणि पौष्टिकतेची हमी आणि त्याच वांगडा ही वेगवेगळी शुद्ध तेला आणि बरेच प्रोडक्ट्स अशें. जशी आवयची माया जायना कमी, पंचामृता दिता शुद्धतेची हमी. पंचामृता.